भाग्यवंत जुझे आंकवार मरेचो पोती जेजूचो संवसारांतलो बापूय। भाव भयणीनो आयज ह्या भाग्यवंताची जेजूच्या बापायची आंकवार मरेच्या पोतीची आमी परब मनयता। हाचेर नियाळ करता आसतना जायत्यो वस्तू आमच्यान आयज आमच्या दोळ्यां मुखार हाडूं येता। बो करून भाग्यवंत जुझे एक राखणदार, पवित्र गोराब्याचो राखणदार, आनी हे 9 दीस आमी ताच्या जिविताचेर ह्या नोवेनांनी भाग घेता आसतना नियाळ केला। ज्यो वस्तू ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत घडटात तें पळोवन शिक्षकां मदले 2 जाण शिक्षकां लागीं हांव उलयता आसतना एकल्यान म्हणलें, फादर द प्रॉब्लम वीथ अस गोवन्स इज दॅट वी आर अफ्रेड। आमकां गोंयकारांक मोठ्यांतलें मोठें हें व्हडलें प्रॉब्लम म्हणल्यार आमी भिवकुरे। दुसऱ्यान आनीक एकल्यान म्हणलें, वी एक्सपेक्ट एवरी वन एल्स टू क्लीन द डर्ट दॅट इज अराउंड अस। आमचे भोंवतणी जो चिखोल जाला तो दुसऱ्यान कोणें निवळ करचो हें पळोवंक आमी रावता। आनी खरें म्हणल्यार जें कितें आमच्या भोंवतणी घडटा तें पळयत जाल्यार, आनी जे भशेन लोक वागता तें पळयत जाल्यार, हे शिक्षक जें कितें उलयलें तें सारकेंशें दिसता। एके वाटेन आमी भिवकुरे भियेल्ले आसा, आमकां कोण हें वायट करीत, आमकां कोण तें वायट करीत, आमी तोंड उगडीत जाल्यार आमची सॅलरी बंद जायत, आमी तोंड उगडीत जाल्यार आमचो ट्रान्सफर जायत, आमी तोंड उगडीत जाल्यार आमच्या घरा गुंडा येयत, भिरांत दिसता। आनी दुसरी गजाल खरी, जें कितें वायट चलता तें आमकां कोणाक नाका, वीट आयल्या तें पयस जाल्लें जाय, पूण आनीक कोण करतलो, दुसरो आनीक कोण करतलो। हांवें तेन्ना म्हणलें, ह्या दिसांनी जेन्ना हांव तातूंत मिसळ जालां तेन्ना सपोर्ट जायतो आयला। जायत्या जाणांनी फोन केला, जायत्या जाणांनी मॅसेजीस धाडल्या, फादर वी आर वीथ यू, डोंट वरी, पूण चडशे जाणांनी पयस धांवन म्हणलां। आनी भोव थोड्यांनी बाराबर येवन जें कितें चुकीचें आसा ताचेर एक झूज मांडपाक पावल मुखार मारला। तो म्हणून आयज ही परब मनयता आसतना भाग्यवंत जुझे राखणदार जाल्यार बेस्तोच राखणो तो जावंक ना। धर्मवंत मनीस आसलो देखून शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, गुप्ती मारियेक सोडून दिवचें ताणें केल्लें, म्हणल्यार जी खबर ताका आयकूंक आयिल्ली ती चुकीची, वो तें एक वायट की जिची लागीन तो लग्न जावपाक आसलो ती बाराबर येवचे आदींच, एकठांय जियेवचे आदींच ती गर्भेस्त जाली, पातोक चूक। आनी ह्या वायटाक जुझेनूय चिंतलें, गुप्ती हांव सोडून दितलो। सोडपाक दिवपाचें कारण बरें आसलें, कित्याक मारियेचें नांव पिड्ड्यार करूंक सोदिनासलो, तिका बेस्ती कित्याक लॉज करूंक जाय, हांव कित्याक पडूं तितून, हांव धर्मवंत मनीस ओगी कुशीन सोदतलो आनी तिका तिचें जिवीत जियोंक दितलो, इट्स हर चॉयस। पूण सपनेकार सपनां पळयतालो मनशांची न्हय पूण देवाची। जायते पावटी देवाचो दूत सपनान दिसती पडून ताका सांगलां, आयच्या शुभ वर्तमानांतूय ह्या सपनाची एक सपनाची खबर आमी आयकता। आनी जितले पावटी देवाचो दूत जुझेक सपनान दिसती पडटा तेन्ना हीं उतरां ताका म्हणटाच, भिवू नाका, डू नॉट बी अफ्रेड, मारियेक तुजी पोतीन करून घेवंक भिवू नाका, तिच्या कुसव्यान जो गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला। जेन्ना हेरोद भुरग्यांक मारून उडोवपाक सोदतालो तेन्नाय दिसती पडून ताका सांगलेलें, भिवू नाका, उठ तुजे पोतिनीक आनी बाळकाक घे आनी इजिप्ताक पळून वच। परतून इजिप्ताक आसतना जेन्ना हेरोद पादशाय मेलो तेन्नाय ताका सांगलें, उठ भिवू नाका, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी परतून तुज्या गांव घरा नाजारेतान वच। भाव भयणीनो, देवाचें आयकलें देखून जुझेक आयज आमी हें नांव दितां, तो राखणदार पवित्र गोराब्याचो, तो भिवकुरो न्हय। आनी जें कितें चुकीचें आसा, वायट आसा तें आनीक कोणें निवळ करचें
हें करूंक तो राव म्हणा. देखून आयज ताका आमी मान दितात आनी पवित्र सभा भागवत झुजेची परब ह्या अख्ख्या वर्साक सेवाधर्मीक वर्साक दोन पावटी मनयता. एक आयची भागवत झुजे आंकवार मारेचो पोती वो पवित्र गोरब्याचो राखणदार आनी दुसरी भागवत झुजे वावराडी मायाच्या म्हयन्यांत. भाव भयणींनो आयज जण एकल्यान जरी तर आमच्या जिविताचेर आमच्या गोराब्याचेर आमच्या वावराचेर नदर मारली जाल्यार खंय आसांव आमी. भिवकुरी भियेल्ली दुसऱ्यांच्या हातान सोडपाची दुसरो आनी कोण निवळ करतलो म्हूण काय म्हाका जबाबदारी आसा म्हणून मुखार सरपाची. हाच्या पयल्या वाचपान आमी आयकल्या देवाची बासावणी दावीद पातशायाक. तुजें घोराणें हांव राखून दवरतलो तुजें सिंहासण हांव राखून दवरतलो तुजे सुवातेर आनीक एकलो तुज्याच घोराण्यांतलो येतलो तो म्हाका घर बांदतलो तुजे सुवातेर वो तुज्या घोराण्यांतलो एकलो येतलो जो सोडवण दितलो. आनी जी भासावणी दावीद पातशायाक केल्ली ती देवान पाळली. दावीदाच्या घोराण्यांतलो जेसू सोडवणदार आयलो. हें सगलें जरी तर आमी मानून घेतले जाल्यार आमकां भावार्थ जाय. हाच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां भागवत पावलू रोमकारांक चीट बरोवन सांगता भावार्थ आनी भरवासो. देवाच्या भासावण्याचेर हो भावार्थ आनी भरवासो जरी तर आमच्यान दवरूंक जाता जाल्यार आमी भिवकरी जावची ना. पूण ज्या वेळार देवाच्या भासावणे वेली आमची नदर गेली आनी जें कितें आमचे भोंवतणी घडटा ताचेरूच नदर धरून आमी रावल्यांव जाल्यार आमी सदांच भियेतल्यांव जाल्यार आमी सदांच दुसऱ्यांचेर डिपेंड जावन रावतले. पूण जरी तर देवाच्या भासावण्याचेर आमकां खोल भावार्थ आनी भरवसो आसा जाल्यार भियेनासतना मुखार सरूंक आमचो ताळो उबारूंक आनी जो मेळ आसा जो चिकोल आसा आमचे भोंवतणी आयज आयज आमचो समाज जो बिगडला तो निवळ करूंक आमी जण एकलो आमचे हात बोट घालतले आनी तेन्नाच आमचो हो समाज नवो जातलो. तेन्नाच हो आमचो समाज आनी तातूंत आसलेले आमचे घोराबे सांबाळून उरतले आनी तेन्नाच आमकांय जण एकल्याक राखणदार म्हणूंक जातले जुजे भाशेन. भाव भयणीनो आमकां जण एकल्याक देवान ही पदवी दिल्या. जुजे खरो बापूय कडेन न्हू पूण बापायची जी जबाबदारी आसा आनी बापायचो हक जो आसा तो देवान ताचो काडून घेवंक ना ताच्या जातान दिलो. आनी दुतान ताका म्हणलें ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलय तूं नांव दवरतलय बापूय तूं. म्हणटोच हे बापायचे सगळी जबाबदारी आनी बापायचे हक जुजेच्या हातान दिल्या. तूं ताका नांव दवरतलय आमकांय जण एकल्याक जबाबदारी दिल्या आमकांय जण एकल्याक हक्क दिल्ले आसात ते आमी जिवन आमचें जण एकल्याचें जिवीत आमचे घोराबे आमचें राज आमचो देश राखूंक आमकां जण एकल्याक एक उरपा दी म्हूण हे भेटेंत आमी मागुया.